हॅलो एवरीवन, हांव आशा करता की तुमी सगळीं बरीं आसतलीं। आयज न्ही म्हाका इसवणाची पोस्तां बरी फ्रेश मेळ्ळी, तर आयज आमी करया किंगफिश रवा फ्राय। इसवण भाजपा खातीर इसवणाची पोस्तां अशी एकदम पातळ मारून घेवंक जाय। ही एकदम सोपी रेसिपी। चला तर स्टार्ट करया। हांवें ही 8 इसवणाची पोस्तां बरी धुवन घेतल्या। हांकां मॅरिनेट करपा खातीर आमकां एक मसालो तयार करून घेवंक जाय। सगळ्यान पयलीं हांव एक लेमन सायज टॅमरिंड मातशें गरम उदक घालून 5 ते 10 मिनटां फुगत दवरता। 10 मिनटां उपरांत आमकां हाचो एक पल्प काडून घेवंक जाय। तुमच्या कडेन जर टॅमरिंड नाजाल्यार तुमी सोलांचो आगळ किंवा कोकम सिरप पासून वापरले जाता। आतां आमकां जाय 1 टेबलस्पून मिरचीचो पावडर, पाव टीस्पून हळद पावडर, 1 टीस्पून चिंचेचो पल्प। म्हज्या कडेन हो पल्प खूब दाट आसा, ताका लागून हांवें 1 टीस्पून घेतला। तुमच्या कडेन पातळ आसा जाल्यार तुमी 2 टीस्पून घेयात। आनी शक्यतो लिंबूचो रस टाळात। चिंचेचो पल्प नाजाल्यार सोलांचो आगळूच वापरात। खंयच्याय नुस्त्याकाक आंबट फ्लेवर ओ चिंचेन नाजाल्यार सोलांनीच बरो येता। आतां जाय 1 टीस्पून आल्या लसणाची पेस्ट। चवी पुरते मीठ घालून हो मसालो बरो मिक्स करून घेवया। तुमकां जाय जाल्यार 1 टीस्पून सुक्या कोथमिरीचो पिठो पासून वापरले जाता। मसालो मातसो दाट जाला, हांव मातशें उदक घालून पातळ करून घेता। हे पळयात, अशी कन्सिस्टन्सीची एक पेस्ट तयार करून घेवंक जाय। आतां आमकां हो मसालो एक एक करून सगळ्या इसवणाच्या कापांक बरो लावन घेवंक जाय। इसवण भाजपाक जितले कमी मसाले तितलेच बरे, तर कित्याक इसवण स्वताच खूब रुचीक आसता। खूब मसाले घातल्या जाल्यार मसाल्यांची टेस्ट चड आनी इसवणाची टेस्ट कमी येतली। आनी इसवणाची पोस्तां जर अशी पातळ मारून घेतली जाल्यार तातूंत मसालो बरो मॅरिनेट जाता आनी बरी कुरकुरीत भाजतात। ही पळयात, हांवें सगळ्यांक मसालो लावन घेतला। आतां आमकां ही 15 ते 20 मिनटां मॅरिनेट करपाक दवरूंक जाय। तुमच्या कडेन जर चड टायम आसा जाल्यार तुमी अर्देवर पासून दवरल्यार जाता। हांवें हें नुस्तें अर्देवर मॅरिनेट करून घेतलें। आतां आमकां प्लेटीन थोडो रवो घेवन हे सगळे इसवणाचे कुडके बरे 2-3 फावटी कोट करून घेवंक जाय। म्हणजे भाजता आसतना आनी भाजल्या उपरांत तांच्या वयलो रवो अजिबात हालना। रवो घेता आसतना जाता तितलो बारीक घेवंक जाय। तुमकां जाय जाल्यार रव्यान मातशें तांदळाचें पीठ पासून घातल्यार जाता। हे पळयात, हांवें सगळे नुस्तें रव्यान बरें कोट करून घेतले। आतां तवो बरो गरम जाल्या उपरांत 1 टेबलस्पून तेल अशें पसरून घालात आनी इसवणाची पोस्तां तव्यार घालून घेयात। 2 चमचे तेल सोडून घेयात। नुस्तें आमकां मिडियम फ्लेमीचेरूच बरें 5 ते 6 मिनटां भाजून घेवंक जाय। 5 मिनटां जाल्या उपरांत परतून घेवया। दुसऱ्या सायडीनूय मातशें तेल सोडून 4 ते 5 मिनटां भाजून घेवया। चड तेल वापरपाची गरज ना, 3 ते 4 टेबलस्पून तेलान नुस्तें बरें कुरकुरीत भाजता। हे पळयात, आमचो इसवण रवा फ्राय जावन रेडी आसा। नक्की ट्राय करात ही इसवण रवा फ्राय रेसिपी। व्हिडिओ आवडलो जाल्यार एक लायक करात। चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका। हांव तुमकां परत मेळटा अशीच एक रेसिपी घेवन। तो मेरेन देव बरें करूं। थँक यू फॉर वॉचिंग। बाय बाय।